थंडी पडपाक लागली की बाजारान आमकां दिसपाक लागता ती म्हटल्यार काट्या कणग्यो आणि आमच्या गोंयकारांक काट्या कणग्यो ह्यो जाय म्हटल्यार जायोच। ह्यो काट्या कणग्यो पळोवन तुमच्या तोंडाक रूच येयली कितें? जर तुमच्या तोंडाक रूच येयली जाल्यार आत्ताच्या आत्ता आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात आणि हो व्हिडिओ जाता तितलो शेअर करात। आमकां सगळ्यांक खबरच आसा की काट्या कणग्यो ह्यो जमनीन जाता आणि तुम्ही पळोवंक शकता की ह्या काट्या कणग्यांक कितलीच तरी माती आसा। पयलीं ह्यो काट्या कणग्यो आसा त्यो बऱ्यो आमी धुवन घेवया। हांवें हांगासर ह्यो काट्या कणग्यो आसा त्यो बऱ्यो तरेन धुवन घेतलेल्यो आसा। धुवन घेतलेल्यो काट्या कणग्यो आतां हांव हांगासर कुकरान घालता। सगळ्यो ह्या काट्या कणग्यो आसा त्यो आतां ह्या कुकरान घातल्यो की ताच्या उपरांत हांव हांगासर उदक घालता। उदक घातल्या उपरांत हांगासर आमी 1 चमचो मीठ घालपाक जाय आणि बरे तरेन हे मिक्स करपाक जाय। आता हांव हांगासर कुकराचे ढाकणें लावन घेता आणि सिटयो काढून घेता। तुम्ही पळोवंक शकता की थोड्यो सिटयो काडल्या उपरांत ह्यो आमच्यो काट्या कणग्यो आसा त्यो रेडी जाल्ल्यो आसा, म्हटल्यार उकडलेल्यो आसा त्यो। आता ह्या काट्या कणग्याच्यो आमकां साली काडपाक जाय आणि भितुरलो जो व्हायट पोर्शन आसा तो आमकां खावपाक जाय। इतल्यो टेस्टी आसा, म्हाका आतां रावपाक जायना ह्यो खाल्ल्या शिवाय। आणि तुमकां हय, जर ह्यो काट्या कणग्यो पळोवन तोंडाक रूच येयली जाल्यार आमच्या चॅनलाक आत्ताच्या आत्ता सबस्क्रायब करा आणि हो व्हिडिओ लायक करा आणि हो व्हिडिओ जाता तितलो तुमच्या फॅमिलींक आणि तुमच्या इश्टांक शेअर करपाक विसरूं नाकात। तुम्ही आमकां इंस्टाग्रामाचेर फॉलो पासून करू शकता। टिल देन बाय बाय।